सर्वेस्पो तुमचे सव्वे आसो, तुमचे सव्वे आसो. सामातेवा परमणे जेजू क्रिस्ताची शुभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. मातेवासो शुभ वर्तमान आवस्वर 9 वळू 27-31 पर्यंत. St. Matthew's Gospel, chapter 9, verses 27 to 31. जेजू दोग कुरड्यांक दिश्ट दिता. जेजू थंयसो भायर सरून फुडें वेतना दोग कुरडे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकलूत कर म्हणून बोब मारीत आयले. तो घरांत रिगलो तेन्ना ते ताचे सरशी आयले. तो जेजून तांचे लागीं विचारलें, हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हणून तुमी सत मानतात? तांणी जाप दिली, वय सायबा. तो जेजून तांचे दोळे आपोडले आनी म्हळें, तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले. पण जेजून तांकां कठीण ताकीद दिवन म्हळें, सत राय, हें कोणाकच कळना. पूण ते गेल्ले सगळ्या त्या गांवांत ताची कीर्त गाजोवंक लागले. देवाचे उतर हे वाखडणी तुका क्रिस्ता. तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं. जेजू थंय खरो भावार्थ दवर न्हू. जेजूक आयकूंक मेळोंक आनी जेजू आदार जडूंक आयिल्ल्या म्हज्या मोगाच्या भावानो आनी भयण्यांनो, 2 दिसां पयलें म्हज्या ईमेलाचेर व्हडलें एक मेल आयला म्हाका. तशेंच तेंच मेल वॉट्सॅपाचेर धाडला म्हाका. कोणेंगी सांगलें म्हणून एका भयणीक तिणें वचोंक नजो जाल्ल्या जाग्यार तिका व्हेलें. आनी त्या मेलान तिणें बरयलां, हांव चुकोवन थंय गेल्लीं फादर. त्या जाग्याक हांव चुकोवन गेल्लीं फादर. पूण त्या जाग्याक गेल्ल्या उपरांत ते म्हाका व्हरून ब्लॅक मॅजीक करून म्हज्या सत्यानाश जालां फादर. काम गेलां आनी फाटल्या जायत्या वर्सां जावन काम सोदल्यारय मेळना. आनी एकादो वेळ काम मेळ्ळ्यार तें उरना. दिसपरतो ग्रास सोडूंक कस जातात. मात्र न्ही, जायत्या ह्या जाका सोशेन हांव गेली. हे म्हजे कश्ट परिहार जावं दीत म्हणून सगळ्यांनी सांगलें, आमचे वरवीं तुका कांय कुमो करूंक जायना म्हणून म्हाका पाठीं धाडला. म्हजो निमाणो भरवंसो तुमचेर फादर. देखून आज तुमकां हांवें बरोवचें म्हणालें. म्हजो निमाणो भरवंसो तुमचेर. देखून आज तुमकां हांवें बरोवचें म्हणटना हांवें बरें लंब मेल ताका धाडला. कोणाय वरवीं साध्य जायनातलें, म्हजे वरवीं साध्य जायना. पूण साध्य करचो एकलो आसा, ताका तूं मेळोंक आयल्यार तें तुका साध्य जाता म्हणून. कोणाय वरवीं साध्य जायनातलें, म्हजे वरवीं साध्य जायना. पूण एकल्या वरवीं तें साध्य जाता. ताका तूं मेळोंक आयल्यार खंडीत तुका आदार मेळटा. ह्या म्हयन्याच्या अखेरेक ती भयण येता गांवाक आनी जानेवारीच्या रेतरेंत जेजूक मेळोंक कशी व्हरता. आमी मागया आनी खंडीत जावन जेजू ताका सुटका दितलो. प्रेज द लॉर्ड. या जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो, जेजूक आपोडा तुमी पिडेस्त लोकान. या जेजू सरशी कश्टांत येयल्यानो, जेजूक आपोडा तुमी पिडेस्त लोकानो. ताका लागीं सरा, ताका उलो मारा. बेजारा ये निरासल्या भावा भयणीनो, ताका लागीं सरा, ताका उलो मारा. बेजारा ये निरासल्या भावा. आज भाव भयणीनो, जायती आमी बरवसो सांडून जियेता. या जायती आमी मनशांचेर बरोसो दवरून जियेता. देखून आमी चलवाल्या. जायतीं बरोसो सांडून जियेतात आनी जायतीं मनशांचेर बरोसो दवरून जियेतात. देखून ती चलवाल्या. तुमी कोणा पैकी तुमकांच विचारा, बरवसो सांडलेलींगी ह्या मनशांचेर बरवसो दवरलेलींगी म्हणून.
देखून तें कांतार हांवें केल्लें. बोरवोसो सांडला भावा दंडळला पातयेनी सुकल्या म्हाका निरास जाला दुखेस्त जाला जीवन हे रेते जाला. बोरवोसो सांडला भावा दंडळला पातयेनी सुकल्या म्हाका निरास जाला दुखेस्त जाला जीवन हे रेते जाला. सोम्या तूं पाव म्हाका तूं पाव सलवोला जिणयेन म्हज्या हात तूं धर सांबाळन वर पावय तूं घराक तुज्या. सोम्या तूं पाव म्हाका तूं पाव सलवोला जिणयेंत म्हज्या हात तूं धर सांबाळन वर पावय तूं घराक तुज्या. आज तुजो आनी म्हजो आमचो भरवोसो कोणाचेर? तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ कोणाचेर? तुजी आनी म्हजी आमची फाती न्ही कोणाचेर म्हणल्यार आमकां विचारया. देखून सो हांव उलयतना धैर्यान कित्याक उलयता म्हणल्यार 26 वर्सां पयलीं हांवें दवरला भावार्थ म्हज्या जेजूचेर, हांवें दवरला भरवोसो म्हज्या जेजूचेर, म्हजी फाती आनी म्हज्या जेजूचेर, म्हजो विश्वास म्हज्या जेजूचेर न्ही आनी कोणाचेर. देखून इतलो काळ पर्यंत तो म्हाका चलोवन व्हरता, सांबाळटा, राखता, मात न्हू हर एक गरजान तो पावता आनी पावला आनी पावतलो. कोण? देखून सो ताका मुखार दोन हांवें उलोवचें भाव भयणी आनी कोणाकी न्ही. कितलें बरें एक मागणें करून कितली बरी साक्षी आमच्या भयणी लोरान दिली आज. खंय आसली ती भयण खंय येवन पावली आनी त्याच भयणीच्या तोंडांतल्यान आज एका धर्म भयणीक उक्त्यान धैर्यान सत कळीत करूंक पूण हें कळीत जायचें जाल्यार आमचें कुरडेपण वसा जय बा. आमी हर एकलो कुरडो या कुड्डो कुरड्याक वाटवर येते. मातेवाचो शुभ वर्तमान हांव 15:14 सांगता न्ही मॅथ्यू 15:14 मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत आवसवर 15 आनी वर्ड 14 कितें म्हणटा? सोडा तांकां सोडा तांकां कुरडेते कुरड्यांक वाट दाखोवची फुडारी. अरे कुरड्यांक वाट दाखयतात खंय? अरे कुरड्यांक वाट दाखयल्यार खंय पडटात? एकलो पडटा की दोगी पडटात? वाचती वळ पडटा न्ही? सोडा तांकां सोडा म्हणटा तसल्यांक सोडा. कुरड्यांक सोडा. कुरड्यांक वाट दाखोवपी फुडारी. आनी कोण कुरड्यांक वाट दाखयता तांकांय सोडा. आनी कुरडो कुरड्याक वाट वरीत जाल्यार कुरड्यांक वाट वरीत जाल्यार दोगी पडतात फोंडांत. वळ्या बरें येयलां भाव भयणीन. आमी कुरड्या फाटल्यान वचून आमी पोंडांत पडुल्ल्या. तुमी पडोंक ना जाल्यार हांव पडुल्लो. कुरड्यांचो पाटलाव करून आमी पोंडांत पडुल्ल्या भाव भयणी. ना तांकां कळीत ना ते करतात आमकां कळीत. देखून आज आमच्या ते असले आमी कुरडेपण होगडायल्या शिवाय आनी ती दैवीक दिश्ट आत्मीक दिश्ट आमी जोडल्या शिवाय आमी हेरांक वाट दाखोवंक शकना. देखून आज तुज्या आनी म्हजें आमचें कुरडेपण काडटा कोण? कोणा तें पळय कसलोच काळोख न्हू तो मात तुजें तें आसलो म्हजें तें आसलो काळोख मात काडूंक शकता. कोण हा ते काळोख म्हणलोच ना तो मात्र तुजें तें आसलें म्हजें तें आसलें कुरडेपण काडूंक शकता. कित्याक ताजें तें असो उजवाड आमी वाचता न्ही जोहांचें पयलें पत्र वचपार 1:5 1 John chapter 1 and verse 5. आमी ताचे तान आयकल्लो आनी तुमकां फरगड करता तो संदेश वो. हो देव म्हळ्यार उजवाड. देव म्हळ्यार उजवाड. ताचे थंय काळोख ना. देव म्हणल्यार थंय खऱ्यान इजा थंय काळोख ना. खऱ्यान इजा देवा थंय काळोख ना. देव म्हळ्यार उजवाड. उजवाड म्हळ्यार देवाक तूं वळखता जाल्यार तो उजवाड म्हणलो देव मात्र तुजें तें म्हजें तें आमचें तें आसलो काळोख काडूंक शकता.
John Evangela was 8:12. John chapter 8:12. John Evangela was 8:12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन जेजू म्हणालो परत्यान तांचे लागीं म्हणालो हांव संवसाराचो हांव उजवाड संवसाराचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान सोडचो ना पळयानी जेजू संवसाराचो उजवाड ताजो तूं आनी हांव आमी पाटलाव करतात तर आमी काळोखान चलचे ना पूण ताका जिविताचो उजवाड जिविताचो आसतालो उजवाड जिवीत बोर उजवाड देखून आमी म्हणटा सोदून तुका आयलो सोमी तुझे घरी पावलो काळोखांत हांव थकलो सोमिया उजवाड तुजो देखलो काळोखांत हांव थकलो सोमिया उजवाड तुजो आमच्या आत्मीक जिणेंत ह्या काळोखांत आमी कितलें थकल्ल्या म्हणलें तुमकां विचार म्हज्या आत्मीक जिणेंत 33 वर्सां हांव कितलो थकल्लो पण फाटल्या 26 वर्सांत हांव कितलो हाळू जाला कित्याक 33 वर्सां हांव काळोखांत आसलो 26 वर्सां आतां उजवाडांत आसा आनी उजवाड असो पाटलाव करता देखून कोण म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत सोलचो ना चलचो ना पूण ताका जिविताचो उजवाड जिवीत आसतालो असो उजवाड आज भाव भयणीनो एकलो आसा तुझे ते म्हजे ते आमचे ते असलो हर एक आताराचो काळोख खाण उडोसो कुरडेपण खाण उडोसो एकलो आसा देखून हांवें म्हळें धांवूनय येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका कुड्याक दिता दिश्ट तो तोंड्याक दिता बोळ तो कुड्याक दिता दिश्ट तो तोंड्याक दिता बोळ तो मोन्याक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो मोन्याक उलोवंक केल्लो तो राखोन आसा तुका तो धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक धांवून येया रे वेगीस येया रे जेजूक मेळूंक वेगीस येया गळाय नाका जेजूक मेळूंक गळाय नाका जेजूक पूण आयच्या शुभ वर्तमानांत 2 जण कुरडे म्हळ्यार तांच्या दोळ्यांची दिश्ट नातले जेजूक मेळूंक येतात मात वचो शुभ वर्तमान वचो 9:27 तावन 31 पर्यंत आयकुया वयर कितें बरयलां थंय जेजू दोग कुड्यांक दिश्ट दिता दोगी कुरडे चिंचे नाका एका कुड्यान आनी एका कुड्याक आपोवन हाडला आनी आपोवन हाडला जाल्यार कोण असरचें आपोवन हाडला दोग कुरडे जावं पुरो आतां हात धर नायल्यात तूं पयलें पडल्यार म्हाका गट्टी वयर उखल हांव पडल्यार तुका उखलता म्हणून तशें गी दोग कुरडे जेजू सरशी येतात आनी जेजू दोग कुरड्यांक दिश्ट दिश्ट दिता जेजू थंयचो भायर सरून फुडें वेताना दोग कुरडे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकुळट कर कुरडे ते दोळ्यान पूण ताच्या फाटल्यान ते वेतात ताका बोब मारून पळ्यांनी गी भावाडटान कुडीचे दोळे दिश्ट ना भावाडताच्या दोळ्यांक दिश्ट आसा बरी शिकून दिली बाबा विक्रमान भावाडता विशय कुडीच्या दोळ्यांक दिश्ट ना पूण भावाडताच्या दोळ्यांक दिश्ट आसा आज आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिश्ट आसा आमच्या भावाडताच्या दोळ्यांक दिश्ट ना आज आमकां जायत्यांक आमच्या कुडीच्या दोळ्यांक दिश्ट आसा पूण आमच्या भावार्थाच्या दोळ्यांक दिश्ट ना कोरिंथीकारांक बरोवन दुसऱ्या पत्रांत वचून 5:7 सान पौल सांगता 2 Corinthians chapter 5:7 कित्याक आमी आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय आमी आमच्या दोळ्याच्या दिश्टीन न्हय बगार भावार्थाच्या उजवाडान चलता पळ्यांनी कशें उसारलां पळया आज जायते जाण आमी कुडीच्या समस्याक आनी जेजू सरशी येता जायते जाण आमी आज आमकां कळटलें हे आयिल्ले कुडीच्या समस्याक आनी घेवन 2 जाण कुरडे देखून आमी म्हणटा दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी जिबेक म्हज्या लागाम दे दोळ्यांक म्हज्या दिश्ट दी
जिबेक मोजा लागाम दे कानान मोजा उतरांगाल मोनात मोजा सनवायगाल कानान मोजा उतरांगाल मोनात मोजा सनवायगाल कानान मोजा उतरांगाल मोनात मोजा सनवायगाल मोजे पवित्र आत्म्या मोजे तैजेये पवित्र आत्म्या सदा काळजीये देवाच्या आत्म्या सदा काळजीये देवाच्या आत्म्या मुझे तैजेये मुझे तैजेये मुझे किती वाचले 2 Corinthians chapter 5 verse 7 आम्ही आमच्या डोळ्याच्या दिष्टीन नाही आमच्या डोळ्यांच्या दिष्टीन नाही पगार बावर्तच्या उजवाडान चलता तुमच्या डोळ्यांच्या दिष्टीन तुम्ही देवाचे उतार वाचतात तुमच्या डोळ्यांच्या दिष्टीन तुम्ही देवाचे उतार देताना दितेल्याक पळयतात देव तुमच्या कानाचे ऐकून ते उतार ऐकतात जर तर तुमकां या वरवीं बावर्ताचे दोळे आनी उक्ते जावंक ना जाल्यार कांय फरक पडना आमी कितलोय पवित्र पुस्तक आमच्या दोळ्यांनी वाचून ह्या आमची कितलेय देवाचे उतार आमच्या कानांनी ऐकूनी जर तर आमच्या बावर्ताचे दोळे उक्ते जावंक नात कांय फरक पडना बावर्ताचे दोळे उक्ते जाताना कितें जाता दोळ्यांनी देखला ते सांगता कानांनी आयकून हांव म्हणटा जेजू खातीर हांव गायता दोळ्यांनी देखला ते सांगता कानांनी आयकून हांव म्हणटा मोगाचो अनुभव वांटा जेजू खातीर हांव तूं गायताय जेजू खातीर मात्र न्ही तूं कितें करताय तर तें जेजू खातीर आज थोडे धाकले हांव तुमकां तुमच्या मुखार दवरता 18 वर्सांत हांव तांकां भुरग्यांचें देणे नातलें 18 वर्सां काजार जावन कोणें सांगलें हांगा येया तुमी रेत्रेक आनी वसा पळया आनी म्हाका मेळूंक आयिल्लें हांवें सांगलें निरंतर तुमी आपल्या एक दीस सुखान आसतना येया आनी आयिल्लीं ती वर्सभर आयलीं आनी देवान तांकां भुरग्यांचें देणें दिलें आतां सरी सुमार 3 या 4 वर्सां भुरग्यांचें देणें मेळ्ळ्या उपरांत ती हांगा नात खंय गेलो भावार्थ खंय गेली पातयेनी खंय गेलो जेजू ते तुजो मोग थोड्या फावटी तुमच्या संवसारी गरजां खातीर मागोवंक म्हाका भिरांत दिसता उक्त्यान सांगता आज तुमच्या संवसारी गरजां खातीर मागोवंक म्हाका भिरांत दिसता एक केजींनी जायत्यो केजी आसात जेन्ना तुमकां आमी म्हणटा गरज आसा तेन्ना तुमी येतात गरज जाली वयस मेलो आतां जेजू सरशी रावंक तुमकां वेळ ना कित्याक जेजू कडेन मागिल्लें तुमकां मेळना घोव मेळ्ळा घोवा सरशी रावंक तुमकां जाय जेजू कडेन मागलें भुरग्याक देणें मेळ्ळें भुरग्या सरशीन तुमकां रावंक जाय जेजू कडेन मागलें खाम जालें खामान तुमकां मेतेर जावंक जाय वय घेनींग पळया तुमी कोणाक धरला आनी कोणाक सांडला न्ही बेजाराची गजाल म्हाका तुमच्या संवसारी गरजां खातीर हांव मागोवंक भियेता भावा भयणी कित्याक हांव पळोवंक आशा येता तुमच्यो संवसारी गरजो देवान तुमकां दिल्ल्या उपरांत तुमी जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत न्हिदता जेजूच्या मोगांत हांव रावता जेजूच्या वेंगेंत हांव न्हिदता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता तो म्हाका धलयता तो म्हाका न्हिदयता शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता शांतीच्या बोंद्राक हांव पावता पूण हांगा आसले आमकां आमी आज विचारी आमी कितले विश्वासी रावले हांव जेजूक आमच्या भावार्थांत आमी कितले थीर रावले हांव आमच्या जेजू
आमचो भरवसो कितलो दवरना आमी जियेता जेजूचेर. पण आज संवसाराक लाभदोन संवसाराक आशेवन संवसाराच्या अधिपतीन तुका आनी म्हाका आमकां कुडे केल्यान की ऐकूया कोरिंथीयांक बरयल्ल्या दुसऱ्या पत्रांत 4:3 आणि 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 3 and 4. तुका आनी म्हाका आमकांय जावं पुरो एका दिसाक हांगासर आमी आसा नाटक पळोवंक या नाटक करूंक उरिल्ले 6 दीस आमी संवसाराचे गुलाम जावन जियेता तर संवसाराच्या अधिपतीन सैतानान देवसारान तुका आनी म्हाका आमकांय तशेंच करून दवरलां गे आमकां विचारया. 2 Corinthians chapter 5 verse 3 and 4. Chapter 4, 3 and 4. आम्ही परगड करता ती सुवार्ता देखून हांगा हर एका शुक्रार जावन दी शनिवार जावन दी वस्ते रेतेरेन जावन दी या हर एक दिसा वन इन क्रायस्ट ग्रुपान जावन दी DMS.in आमच्या वेबार जावन दी या युट्यूबान जावन दी 24 वरां हांवें या हांगा आसलेल्या आमच्या भावांनी परगट करची ही सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसा जाल्यार कोणाय की काल एका दिसाक आमी आयकता उरल्या दिसांनी तुमकां ती दांपलेली आसा बंद दवरल्या आयकोंक नाका उलोवंक नाका कोणाकी दंपलेली आसा तर नासाच्या वाटेक लागलेल्यांक मात्र नासाच्या वाटेर असलेल्यांक मात्र देवाचे उतर दंपलेले आसा. कित्याक सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय ऐका उजवाड उजवाड सुवार्थेंत आसा उजवाड पवित्र पुस्तकांत आसा उजवाड. कित्याक देवच उजवाड आनी तो सगळो देव सर्वस्व देव संपूर्ण देव पदवेदार देव या पवित्र पुस्तकांत उजवाडा रुपार आसा. पूण ह्या उजवाडाक तांणी पळय नये तुम्ही पळय नये वो उजवाड तुम्ही आपणाय नये वो उजवाड तुम्ही आपणावन त्या उजवाडान तुम्ही जिये नये चला नये म्हणून या संसाराच्या या अधिपतीन संसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मती त्यांच्या अविश्वासी मोती कुरडे केल्या मोती या मनाक खुरडी केल्यात. आज या संसाराच्या अधिपतीन जायत्यांची मना मोती खुरडी केल्यात. देखूनच कितें जाता आचे वरवीं देवाचे सारखे जावन आसलेल्या क्रिस्ताची महिमा सुवार्थेच्या परजळान परगट जाल्ली. देवाची महिमा पळोवंक ती सकानात देवाक वर्णूंक ती सकानात. आज परत्यान म्हणजे शिकोवण्या रावन तुमकां उलो दिता तुमची कितें मागणी आसात खासगी मागणी तुम्ही खासगी रितीन करा. हांगा सकाळच्या एका वरां तुमची खासगी मागणी हांडी नाकात. हांगा खाली महिमा दिवची अर्गां दिवची स्तुती करची ताका वाखाणची ताका उंच उबारची. कितें गडीत आसल्यार मात्र सकडा मुखार दवरून ताका उंच उबारा. नाजाल्यार येवन चापतात आनी वैयक्तीक रितीन हांव सांगता तुवें हांगा मागणें करचें सोडू देवाक स्तुती करूंक तुका कळटा जाल्यार मात कर म्हूण हांव सांगता. कित्याक समजना भाव भयणी जेन्ना आमी ताची स्तुती करता जेन्ना आमी ताका महिमा दिता आनी की चड आनी चड ताका महिमा जाताना वो संवसार अधिपती कितें जाता तरतरता आनी फळडावता. जेन्ना तुमी तुमची चड आनी चड मागणी मुखार हाडटात स्तुती करची रावयतात पळया पळया माग पळया मेळटा पळया मेळटले कितलो वेळ लागता पळया कितलीं वर्सां येतात पळया हांगा मेळूंक ना आनी एका जाग्यार तुका व्हरताक गिना हांगी पळया. या फुडा हांगासर तुमची खासगी मागणी तुमी दवरी नाकात या उसारी नाकात. गरज ना. कित्याक म्हज्या जेजूक असाध्य म्हणलें हांव म्हज्या जेजूचेर पातयेनी दवरून विश्वास दवरून जियेता हें तो करतलोच. आय विल विन नॉट इमिडिएटली बट डेफिनेटली. हो जाय जे तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ बरोसो पातयेनी विश्वास. म्हज्या कुटुंबांत आसलें हें वायट जेजू काडटलोच काडटलोय म्हणून हांव तुका अर्गां दिता. जेजू काड म्हणून सांगना हांव तूं काडटलोय म्हणून भावार्थाची कितें म्हणटात उसारणी म्हळ्यार ही भाव भयणी. आनी केदाळगी जावचें सुमार हप्त्या उपरांत म्हयन्या उपरांत जावचें बरेंपण तुका थोड्याच दिसांनी जातलें ह्या थोड्याच घंट्यांनी जातलें ह्या त्याच दिसाय जातलें. आजच म्हज्या घरांत तूं समाधान हाडटलोय म्हणून जेजू हांव तुका अर्गां दिता. आजच ह्या म्हज्या भेवड्याक बेबद्याक कुट्टुसाक ताजो सोरो सोडूंक तूं करपा दितलोय म्हणून हांव अर्गां दिता. आजच म्हजी बिडी सिगरेट आनी वायट सवय हांव सोडूंक तूं करपा दितलोय म्हणून हांव अर्गां दिता. अशें मागा आनी पळया करपा तुमच्या थंय वाळटा गी नांगी पळया. आज आमकां सगळ्यांक की आज मागतेलीं केल्यां मागतेलें म्हळ्यार ते भायर मागतात आमी हांगा भितर मागता फरक इतलोच.
दुबळे मार्गार बसून मागतात तट्टें घेवन ग्रेस्त भितर येवन मागतात फरक इतलोच पूण तुका आनी म्हाका आमकां हांगासर भाव भयणीनो जेजूचेर भावार्थ बरोवचो पातेनी विश्वास आसलेल्यांनी खाली आमी उसारी जाय आमचो भावार्थ घट धो भाव पयस कर वायटा विघ्नांतले सदांच तूं निवा भावार्थ घट धो भाव पयस कर वायटा विघ्नांतले सदां देण्याच्या दातारा कोरपेच्या सागोरा सर्गींच्या रसनारा आत्म्य पदवे देखून सो रोमागारां बरयल्या पत्रांत वचून 5 आनी वळ 5 सांगता रोमन्स चॅप्टर 5 वर्स 5 रोमागारां बरोवन सांपल कितें म्हणटा वचून 5 वळ 5 असलो बरवसो तुका वो बरोवसो आसा वय तर आमकां निराशी करी निराशे करिना म्हाका करूं नाका 20 आनी 6 वर्सां आमी केल्लो वावरू आमकां आसलो वावरू मात्र न्ही आमकां आसल्यो गरजो आमकां आसले तेसां आमची कितें म्हणटात आमकां दिल्लें तें मिसांव मात्र न्ही आमचेर आयले कश्ट वावट आकांत निंदा हे तुमचेर आयले कोणाचेर आयले पूण हांवें म्हजो बरोवसो ताचेर दवर न्हू इतले वर्सां ताणें म्हाका राखला आनी सांबाळना सल येयलां जाल्यार तुमकां सांबाळिना गे कित्याक तुमचो भरोसो ताजेर ना देखून तुमचो भावार्थ भरोसो पातीन विश्वास ताजेर ना देखून तुमी कंगाल जाल्यात कंगाल जायनाका चंचल जायनाका आसतलो पोंत पर्यांत लागींच हांव कंगाल जायनाका चंचल जायनाका आसतलो पोंत पर्यांत लागींच तुजें जो घट्ट धन राव कितें तुजें कितें खंयचें काम आसा तो करून दवरता गिनांगे पळय कन्न सोडटा गिनांगे पळय हांवें कितले फावटी सांगलां म्हाका आयिल्लो तो संदेश तूं म्हजें काम कर हांव तुजें काम करता आनी ज्या दन्ना हांव ताका विश्वासी रावलां ताज्या कामांत सगळीं म्हजीं कामां तो करनूच आसा खंयचीच म्हजीं कामां बाकी उरोवनात आनी उरची नात भियेनाकात म्हजे मारफत कितलीं कामां जावंक आसात खंयचीं कामां उरची नात पूण हांव ताजें काम करतां वय जाल्यार तो म्हजी सर कामां करता देखून सो ये कुडींत कुरडे पण भावार्थांत कुरडे न्ही तूं कुडींत दिश्ट आसा पूण तुका भावार्थाची दिश्ट आसा गे म्हणलें सार आतां ऐका जेजू तेंचो भायर सरून फुडें वेताना दोग कुरडे ताच्या फाटल्यान दाविदाच्या पुता आमची काकोल्त कर कोणाकी उलो मारूं नाता न्ही भाव भयणीनो कुरड्यांनी आमकां तिकी जेजूस अशी व्हरा आमकां तशी तिकी जेरीस अशी व्हरा आमकां तशी आंड्रीस अशी व्हरा आमकां तिकी स्टॅनीस अशी व्हरा आमकां तिकी विक्रमस अशी व्हरा म्हण कोणाकी उलो मारूं ना सभार फुडें हांवें तुमकां हांगा सांगलां आमची नांवां काडी नाकात फादर जेरीच्या रित्रेक आतां नांवां काडी नाकात आमी जेजूक आयकोंक वेता जेजूक मेळोंक वेता जेजूक पळोवंक वेता खंयसर जेजू परगट जाता थंयसर आमी वेता जेजून कितें म्हळें मेस्त्री तूं खंय रावताय म्हणटाना जेजून कितें म्हळें येया आनी पळया म्हणालो तुज्या बदललेल्या जिविताक साक्ष दी हांव कितें जावन जावन आसली आतां कितें जालां कितें जालें म्हणल्यार साक्ष दी खंय जालें कशें जालें येवन पळय बरें आसा खावन पळय रुचीक आसा साबण पळय ना जाल्यार कांय सांगून कांय फायदो ना नातानायलाक कोणें खंय हाडलो पिलिपान कोणा सरशी येयलो आंद्रे सरशी येयलो आंध्रून कोणा सरशी येयलो ह्या आंध्रून न्ही नातानायल पिलिपा सरशी येयलो पिलिपान ताका आंद्रे सरशी व्हेलो आंद्रेन ताका आनी उपरांत जेजूक मेळ्ळ्या उपरांत नातानायलान कोणाचो मोग केलो पटलाव केलो देना तुमकां उक्त्यान सांगता जेरीक मुखार दवरिनाकात थोड्यांक जेरीचें नांव काडटना आसा न्ही तिका एक जेरीत म्हूण आपयतात खंय जेरी आयली म्हणून आसा ती मदें बसून
तिचे नाव बदलून म्हजें नाव दिलां हांवें तिका. देखून तुमची नांवां बदलची नाकात. बदलाक जेजून सांगल्या बरी कोरो इस्रायल गार आयलो आमी वचता न्ही जोवांच्या वंजलांत वचवर 1:40-7 आपणा सरशी येतल्या नातानायला आपणा सरशी येतल्या नातानायलाक पळोवन जेजून म्हळे पळया एक खरो इस्रायल गार नातानायल येता म्हणून खरो इस्रायल गार येता म्हणालो जेजू. तशें तुका पळयल्या तुजें जिवीत बदललेलें पळयल्याक खरो क्रिस्तांव खरो क्रिस्ती ही भाऊ ह्या क्रिस्ती भयण तुजी सेवा पळोवन तुजो मोग पळोवन तुजें सादेपण पळोवन तुजें खालतेपण पळोवन तुजें बोळेपण पळोवन तुजी जिणी पळोवन हो खरी क्रिस्तांव भयण हांगासर येवन आसा. नांव कळनायल्यार व्हडणी. तुजो म्हजो आमचो त्याग आनी मोग पळोवन देखून आज हें गरजेचें भाव भयणी. दाविदाच्या पुता म्हणून ते बोब मारतात. जेजूक सुलो मारतात न्ही कोणाय की. आमी कित्याक हें शिकोवन असो हांवें तुवें देखून हांवें ते कंतारी केलो दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गसान दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या. काल तांणी एक वॉयस मेसेज आयल्या म्हाका एका भयणीची. ती तिच्या कुडांत रावता पूण तिच्या तेनी कुडांत दुसरे ते तिका कितें म्हणटात दोश्चे दादले रावतात खंय. तिणी घट्ट घालचें देवाचें उतार कोंतार आयल्या घट्ट व्हडल्यान म्हणचें खंय ही ये पळय दोश्चे आहात आनी तमाशे करच्या दादल्यांचे तोंडां बंद जातात खंय. असो वॉयस मेसेज आयल्या म्हाका काल. तुमी दिवचे उतारी घट्ट घालता व्हडल्यान घालता आनी तुमी कोंतारा म्हणटा तुमचे सांगता हांव व्हडल्यान म्हणटा फादर. ते ताळी ये आहात पळय दोश्चे आहात पळय म्हाका ते पयस वेतात. देखून तुका कितें वडोल सांगलां उलय उलय उलय. वडोल भाऊ विक्रमान सांगून तुका कोंकली आसा कोंकली कडेन तुका ताप आसा तापा कडेन तुका शेळ आसा शेळी कडेन तुका पोटान दूख आसा दुखी कडेन आनी कितें आसा ताजे कडेन उलय म्हळ्यार कितें तूं राव आमी रावता म्हणून गेट आवट. उलय म्हळ्यार कालें कशें आय बा कशें आय मा बरें आसाय मू बरें आसाय मू तूं म्हाका हांव तुका तशें गी म्हजे सरसिलो पयसर नांव काण सांग म्हजे सरसिले पयसर कोंकले म्हूण सांग बायले न्ही. बायल एकदम कितें दिताना करतात निकाळ गो बायले म्हणटाय तेंच म्हणून जायना निकाळ गो शेळये म्हणून निकाळ रे तापा म्हणून जायना गे. म्हणून कितलें बरें शिकयलां आमच्या बाबान. भुरगो ल्हान जाल्यार पळय जानवाय वडू हांवें शिकलो आनी कितें जाल्यार हें फर्मांक शिकलो शिकयलें म्हाका कळ्ळें. इल्ली दिश्ट अत्मीक दिश्ट ताका आशिल्ली म्हाकाय तुमकां मेळोन आसता. मेळ्ळ्या की गळ्ळ्या. आतां मेळ्ळ्या सकाळी सांजेर फाल्यां येताना परतून वाडल्या मेळ्ळ्या संजे भितर गळ्ळ्या आनी दुसऱ्या दिसा वाडल्या. म्हाका अरबी समुद्रांत परतून तुफान येता आनी परतून येजे धांवून खंय अशें जावन असो. तुजो आनी म्हजो आमचो भावार्थ आमी उसारी जाय कोणा तें जेजू तें आनी आमी उलो मारी जाय. दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान दाविदाच्या पुता म्हजी बीर मोत पाव जेजू म्हज्या राया म्हज्या गरजान पाव. पिडा काड म्हजी पिडा काड गूण कर म्हाका गूण कर पिडा काड म्हजे पिडा काड गूण कर म्हाका. तें बरें येयलां त्या कंतारांतच आसा. आनी एका जाळा तातूंत पुराय पिडा तुवें बरोवंक ना जाल्यार आनी एका कंतारांत बरयलां वैजाच्या वैजा सर्गीच्या वैजा पिडेंत हांव वळवळटा म्हाका गूण कर. वैजाच्या वैजा सर्गीच्या वैजा पिडेंत हांव वळवळटा म्हाका. मागीर पुराय पिडा हांव थंय घाल्यात आनी तूं घालून नासलें तुमचें आसलें सर्वण सांगा. तुमची कितें आसा पळय पटकांनी गी
अडचणींगी आनी खंयचो ट्रबल सांगा अशें मागा आमचे बरी ह्या कुरड्यांत जावन आमी शिकया दाविदाच्या पुता आमची काकुळत कर आमची काकळूत कर म्हणून बॉब मारीत आयले तो घरांत रिगलो तेन्ना ते ताचे सरशी आयले पळया बोब मारत गेला तो पाटीन तो आनी बोब मारली म्हणून तो गुवन ताचे वचोंक ना तो सीधा गेलो सो सीधा कित्याक गेलो हे बोब मान कोणा ताच्या फाटल्यान येतात की आनी आनी पळोवन आनी कोणा फाटल्यान येतात गी म्हणून साबारपटी आमी आमच्या भावार्थान तशें चलता आमी बोब मारला एका शुक्रारा ताणें जाप दिवं ना देखून आनी एका शुक्रारा आनी एकल्याक बोब मारता कोणाक गोंयच्या सायबाक आज ताजो पेस्त न्ही कोणू सान फ्रांसीस सावेर आमचो पात्रोन फेरार फिर गजिसो मुजे माय फिर गजिसो पूण हांवें ताका केन्नाय उलो मारूंक ना कित्याक ताणें म्हाका जेजूक उलो मारूंक शिकयलां कोणें म्हज्या पात्रोन सांतान सान फ्रांसीस सावेरान म्हाका ताका उलो मारूंक शिकोवंक ना ताणें ताज्या देखीन ताज्या जिविता मारिपात म्हाका ताणें कोणाक उलो मारूंक शिकयलां देखून हांव ताका मानता तुमच्या सांतांनी कितें केलां हांव नेना म्हाका सांतिनेनी म्हाका जेजूक उलो मारूंक शिकयलां ती वाट दाखयली म्हाका मोरयेनी जेजूक उलो मारूंक शिकयलां देखून हांव तांकां मानता गौरव दिता पूण तांकां उलो मारूंक तांणी म्हाका सांगूंक ना देखून हांव उलो मारिना स्पश्ट पूण तांकां सांगाता घेवन हांव उलो मारता भियेनाकात कित्याक तांणी उलो मारलो कोणाक मोरी गेली कोणा सरशी उपकार मागोवन खाना शहरांत मोरी गेली कोणा सरशी उपकार मागोवन तो एक दाखलो पुरो तुमकां तांकां सांगात घेवन आमी मागया जेजू कडेन मागा तुमी जेजू लागीं मेळटा तुमकां वेगळी वेगळी मागा तुमी जेजू लागीं मेळटा तुमकां दिता आमकां सर्गीन देणी पायता आमकां सर्गीन घरी दिता आमकां सर्गीन देणी पायता आमकां सर्गीन सोकुडां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सोकुडां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडताय सोकुडां जेजूक सोदतात तर तूं कोणा सोदताय सोकुडां शांती जोडतात तर तूं कितें जोडता हे कुरडे ताका सोदून आयले बोब मारले तो सीधा गेलो भितर ताज्या फाटल्यान हे गेले तोळ चिजून तांचे लागी विचारले हें करूंक म्हाका सामर्थ्य पाट आसा सोडी नासतना ताज्या फाटल्या येतना जेजून तांकां विचारले हें म्हज्या करूंक फाटल्यान आयल्यात म्हाका उलो मारतात हें करूंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हूण तुमी सत मानतात व्हडल्या आनी तांचो भावार्थ पारकुच्या खातीर म्हजे सरशीन तुमी आयल्यात हें करूंक तुमकां दोळ्यांक दिश्ट दिवंक म्हाका सामर्थ्य आसा म्हणून तुमी सत मानतात तुमी सत मानतात की तुमी धाडलेले सत मानल्यार कांय जायना हांगा जायतीं जाणां हेरांक हाडटात हाडटलीं सत मानतात हाडलेलीं सट मानिनात देखून कांय जायना हांगा जेजू कुरड्यांक विचारता तुमी सत मानतात तांणी जाप दिली आनी कुरड्यांनीच जाप दिली वय सायबा होय सायबा देखून तुका उलो मारलो सायबा देखून तुजी पाड तर नायली हांव सायबा पळया पळया न्ही गे देखून आज तुजो आमचो भावार्थ कितलो कितलो घट जायचे थीर जायचे आनी जेजूचेर एकाग्रत जायचे एकाग्रत ओन्ली जीजस खंय चुकोवन दंडळून हांगा जावं ना सुमार दीस जाले वचून कांय फायदो ना इल्लो दंडळ्ळो तुज्या भावार्था कांय बळना सांगला सगळे ओगडावणी तुजो भावार्थ ओगडावूं नाय तर तुवें आनी हांवें आमी कांयच ओगडावंक ना सगळें आसोनी तुका भावार्थ ना जाल्यार तुजे कडेन कांय ना सगळें आसोनी तुजे कडेन म्हजे कडेन आमचे कडेन भावार्थ ना तर खऱ्यान इजा देवाचेर आमचे कडेन काही येना शुन्य झिरो विथ जीजस आय एम हिरो विदाउट जीजस आय एम बिग झिरो विथ जीजस आय एम जॉली विदाउट जीजस आय एम खाली विथ जीजस म्हाका पेस्त जेजू नासल्यार म्हाका केस्त वय मू आनी ताणें जाप दिली वय आमी
सत मानता सत मानता म्हणटा जेजू कितें म्हणालो तुमच्या भावार्था प्रमाणे तुमकां जावं जेजून तांचे दोळे आपडले आनी म्हणले तुमच्या भावार्था प्रमाणे जावं भावार्थ घेवन ते आयिल्ले भावार्थ घेवन जेजू अशें आयिल्ले तुमच्या भावार्था प्रमाणे ते जावं आनी कितें कसलो भावार्थ आमची काकलूत कर आनी आमच्या दोळ्यांक दिश्ट दी देखून तुमच्या भावार्था प्रमाणे जावं म्हणटाना कितें जालें तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले उक्ते जाले देखून ताणें सांगलें कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो कुड्यांक दिता दिश्ट तो तोंड्यांक दिता बोळ तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखून आसा तुका तो मोन्यांक उलोवंक केल्लो तो राखून आसा तुका तो धांवून येया रे बेगीन येया रे जेजूक मेळोंक बेगीन येया धांवून येया रे बेगीन येया रे जेजूक मेळोंक बेगीन येया गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका जेजूक मेळोंक आतां हांगा तांकां दोळ्यांक दिश्ट मेळ्ळ्या उपरांत कितें जाता तेन्ना तांचे दोळे उक्ते जाले पूण जेजून तांकां कठीण ताकीद दिवन जेजू म्हणलें, तांकां म्हणटा कितें म्हणटा सत्राय सत्राय दिता कितें आसलेली सत्राय हें कोणाकच कळनाये वाव तुमच्या दोळ्यांक दिश्टी मेळ्ळी जेजून तुमकां दिश्ट दिली म्हण कोणाकच कळ्ळें नाय कळ्ळें कितें आतां कळ्ळ्यार कितें जाता समजूंक ना कोणास कळ्ळें नाय पूण हांगासर तुमी कितें म्हणटात कळयसय वय मू कळयता आनी कितें जाता जायते कुर्डे येतात जेजू अशी दोळ्यांची दिश्टी खातीर जायते मोने येतात तो उलोवणें जोडच्या खातीर जायते तोंडे येतात पांयांक बोळ मेळच्या खातीर पूण भावार्थ जोडच्या खातीर कोणी येवचे नात कशें आमी जेजूची आमच्यो संवसारीक गरजो घेवन येता जर तर आनी वचून जेजून आमकां गूण केलें जेजून आमकां बरें केलें म्हूण सांगता जाल्यार तसल्योच संवसारीक गरजो घेवन लोक जेजू सरशी येतलो न्हय जेजूक मेस्त्री म्हणून शिक्षक म्हणून हे करो देवाचो करो क्रिस्त तेला आयिल्लो मागलो सोमी सोडवंदार म्हणून वळखून कोणी येवचे नात आज तेंच जाता आमच्या ह्या संवसारांत जेजू विशयान सुवार्ता परगट जाता जायतीं विज्ञता अजापां अद्भुतां जायतीं जातात ती जाल्ल्या उपरांत ती भावार्थान जेजूक स्विकार केल्ली थोडींच आसा देखून हांव पळयतां साबार युट्यूबार पळयल्या जायते देवाचे सेवाक अद्भुतां विज्ञता असर्यां करचे साबार आसात पूण लोक तांकां वळखता शिवाय जेजूक वळखना आज तांकां उंच उबारला शिवाय जेजूक तांणी उंच उबारूंक ना देखून ती ह्याच जाग्यार हांव खुशी व्हरतां की हांगासर आमी सगळ्यांनी कोणाक उंच उबारीचे आनी त्या जेजू आमकां कितें करता जो असो शुभ वर्तमान अवसर 12:32 जॉन चॅप्टर 12:32 आमकां सगळ्यांक गिताचे थंय वडटा म्हणटा आनी म्हाका धर्नीरतावन ऊंच उबारलेल्या वेळार म्हाका उंच उबारलेल्या वेळार सर मनशांक हांव म्हजे थंय वडतलो निरंतरी फाटल्या 26 वर्सां जावन हांव ताची स्तुती करता ताका महिमा दिता न्ही गो हरी घडी म्हणल्या बरी तो म्हाका ताच्या एकवटान दवरता मोगान चलयता उजवाडान दवरून तो म्हाका कृपा दिवन तो म्हाका आदार दिवन चलयता एक घडी न्ही भाव भयणीनो देखून जेजू वो संबंध निरंतरी हांवें सांगलें जिविताची जर म्हणून कित्याक हांवें नांव दिलां जर उमाळची वाळची सदां काळ उरची जर जो म्हणजे वचो 7 वळू 30 आनी 8 हांवें सांगलां न्ही की ताका सत म्हणटलेच्या काळजांत उमाळटल्यो जरी जरी म्हणटात आयका जॉन 7:38 पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा कितें म्हणटा जो कोण म्हाका सत म्हणटा ताका सत म्हणटलो ताच्या काळजांत ताच्या काळजांत वळत्या उदकाच्यो जरी वळच्या उदकाच्यो जरी उमाळटल्यो पळया न्ही ताका सत म्हणटल्या आज निरंतर ताका सत म्हणून कितलीं जाणां जीवन आसात निरंतरी जेजूक वळखून ताच्या एकवटांत आसून ताच्या मोगान जिवन ताच्या उजवाडांत चलोवन ताका सत म्हणटलीं कितलीं जाणां आसात आसा जाल्यार तांच्या काळजांत कितें जाता जिविताच्यो जऱ्यो उमाळटल्यो उमाळटल्यो म्हणून आमच्या एका भयणीन मागलें न्ही एकलो आसतना जेजू कडेन उलयता हेरां सांगता आसतना जेजू विशांत उलयता म्हणून
आमच्या बहिणी शांतीने वडोल मागणी केली. निरंतर वाळाची ती जर एक इंग्लिशांत कंतार मी म्हणटले प्रेज हिम, praise him in the morning, praise him in the noontime, praise him, praise him when the sun goes down. Jesus, Jesus, Jesus in the morning, Jesus in the noontime, Jesus, Jesus, Jesus when the sun goes down. सकाळी जेजू, दनपारां जेजू, संजेरी आमी ल्हान आसतना सकाळी पेज, दनपारां पेज, संजेरी पेज, आमकां नातली खाय लज. पण आतां बदलना. सकाळी डोसा, दनपारां शीतकोडी आनी संजेर मसाला आनी कितें निंगी मसाला रायस गी, बगारा रायस गी. कशें आमच्या हातू बदलना पळय तशें आमच्या बावर्तान ती बदलावन जाल्या. ना सांगलें ना, सकाळी जेजू, दनपारां जेजू, संजेरी जेजू. जेजू मुझे सांगाता सदांचा, जेजू म्हज्या गजान म्हाका पावता. हांव सडटाना वा देंवताना वा धांवताना वा पडटाना जेजू म्हाका सांबाळटा. हांव सडटाना वा पडटाना वा धांवताना या जेजू म्हाका सांबाळटा. अशें जाय जे भाव भयण्यान तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत जेजूच्या एकवटांत. त्या दाळा तुमी उजवाडान चलतल्यात, खंयचोच काळोख तुमकां लागीं येवंक तो, खंयचोच काळोख तुमकां लागीं येवंक तो चडसो ना. देखून ते कितें करतात, जेजून ताका सांगलें कोणाक सकळीत करूंक नजो म्हणून. पूण ते गेल्लेच सगळ्या त्या गांवांत ताची कीर्त गाजोवंक लागले. पाणी वचून डंबाराटा केलो तूं, सगळ्या गांवांत ताची कीर्त गाजोवंक लागली. देखून तूं हारी हारीनी लोक येतालो, हारी हारीनी लोक येतालो. पूण हारी हारीनी आयिल्लो लोक तांच्याच पाटल्या पांयांनी पाटी वेतलो. जुवान सुवांजेला वचून 6 वर्स 60 आनी 70 हारी हारीनी लोक जपां विजमितां सर्यां आनी सगळे गुण जाता म्हणून ताच्या फाटल्यान येतलो. पूण तशेंच फाटल्या पांयान ते पाटी वेतले. एक जॉन चॅप्टर 6 वर्स 66 तावन. हाचे उपरांत जेजूच्या शिसा भितरले 12 जण ताचो सांगात सांडून पाटी पडटले. कित्याक तेका हाली संवसारीक गरजां खातीर आयिल्ले. जेजूच्या काळार जायतो लोक जेजूचो संवसारीक गरजो काण घेवन आयिल्लो. ताच्या शिसां पळय कितें म्हणटा देवाचे उतार. तेदा जेजू तांणी विंचलेल्यांक विचारता. तवळ 12 जाणांक जेजून म्हळें, विंचलेले आपल्या शिसांक जेजू विचारता कितें म्हणून. तुमी वचूंक सोदतात. हे आयिल्ले गेले, तुमी वचूंक सोदतात गे म्हणटाना. सिमांव पेद्रोन ताका जाप दिली. सिमांव पेद्रोन ताका जाप दिली. सिमांव पेद्रो ताची पिडा काण घेवन जेजू फाटल्यान येवंक ना. सिमांव पेद्रो संवसारीक गरजो काण घेवन ताच्या फाटल्यान येवंक ना. बदलाक सिमांव पेद्रोन जेजू फाटलो केलो. संवसार सांडून, जाळां सांडून, दोनी सांडून, बापायक सांडून, आपल्या बायलेकी सांडून, आपल्या सासूमायकी सांडून ताणें फाटलाव केल्लो. आनी आमची हांकां गरज जाले आमी फाटी वेता संवसाराक. हांगा आमची गरज जाली आमी फाटी वेता चिटकाता आमच्या संवसाराक, आमच्या कुटुंबाक, आमच्या सोयऱ्यां दोयऱ्यांक, आमच्या इश्टांक, आमच्या संवसारी गरजांक. पळय न्ही जेजूच्या काळार लोक येतालो. देखून तूं हे 2 जाण आसात न्ही डंबाराटा करून व्हडल्या ताळ्यान कितें गाजयत गेले कितें म्हणून. पूण ते गेल्ले सगळ्या गांवांत ताची कीर्ती गाजोवंक लागले. सगळ्यांक ताची कीर्ती गाजोवंक लागले. पूण अजाप तुज्या म्हणजे आमच्या जिवितांत कोणे आपण हाडी जे म्हणत जेन्ना जेजू तुजे थंय आयलो म्हजे थंय आयलो आमच्या थंय प्रवेश जालो अजाप आपशंत घडटात भाव भयणी. देखून ते कांतारान केलें जेजू अजापांचो देव, जेजू दिता म्हाका जीव, सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका सतान चलयलें, सोडयलें निवारलें काळोखांतलें भायर काडलें, जेजून म्हाका सतान चल. जेजू बोरी कोण आसा,
जेजू बरे कोण राखता जेजू बरे कोण आसा जेजू बरे कोण राखता अजापा विज्मेता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी ना अजापा विज्मेता अद्भुतां केल्लो तो जेजू सारको कोणी. आता तुका आनी म्हाका आमकां तारण केवल कुडीच्या गरजां तावन न्ही तुका आनी म्हाका आमकां तारण लाभास जाय. हेच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकता इसायाच्या बुकांत अवसूर 20:9 वर्ड 17 तावन 26 पर्यंत आयझाया चॅप्टर 29 वर्स 17 to 24 वयर कितें बरयलां थंय तारणसो बरवसो तारानाचो बरवसो तुका दिला. आनी एक तुमच्या उडासाका वाटता वो तारानाचो बरवसो दिल्लो इसायाच्या काळार आनी इसाया ह्या संवसारांत आयिल्लो जेजू जल्माच्या 740 वर्सां पयलें 740 वर्सां पयलें इसाया संवसारांत आयिल्लो 740 कितें म्हणटा BCंत आनी जेजू जल्मल्लो तितल्या वर्सां उपरांत. आमचो आमसोर कित्याक आमचो आमसोर पळय आमसोर आमकां सगळ्यांक आमसोर आज मागले आज बसयल्ले आज दिता म्हणले पळय मू हांगा इसायान तारानाचो बरवसो दिला त्या दाळा 740 इयर्सां पयले आनी तो बरवसो संपूर्ण जाला कोणा थंय 740 वर्सां उपरांत. तिका सांगलें आय विल विन डेफिनेटली बट नॉट इमिडिएटली. एक मतीन कशें या हांव कळनासतना अन्ना टेंपलान कितली वर्सां आसली कळनासतना सिमियांव जेजूक पळोवच्या खातीर मेळच्या खातीर कितली वर्सां आसलो. अन्ना 25 वर्सां जावन तिका काजार जावन कितल्या वर्सांनी घोव मेल्लो 7 वर्सांनी वय मू ताज्या उपरांत 25 वर्सां ती देवाळांत जेजूची वाट पळोवन आसली. आज बरवसो सोंसणे कांय नासतना बरवसो कांय जायना भाव भयणी. आज हें सगळें अशें तयार जालां एकाच दिसा भितर चिंती नाका हाका कितलो वावर जाला कितली मेहनत जाल्या कितले दीस कितले म्हयने कितले वर्सां आमी काडल्यांत ह्या स्थितीगतीक ह्या हंताक पावूंक. वय मू हें आमकां कळटा जाल्यार तुज्या म्हणजे आमच्या आत्मीक संगतींनी आमी कितले कितें म्हणटात सोंसणीक जायचे. देखून हांगा बरवसो दितात कोणाक ऐका थोड्याच काळान थोड्या काळान लेबोनान एक पिकाळ मळो जातले. थोड्याच काळान म्हणून आनी 740 वर्सां लागली. थोड्याच काळान म्हणून घाला हांगा बरयतना थोड्याच काळान आनी थोड्याच वेळान लेबोनान एक पिकाळ मळो जातले. लेबनान एक पिकाळ मळो जातले आनी पिकाळ मळो एका राणा भशेन दिसतले. आतां पळय सुखाड म्हणटा न्ही कितें म्हणटात सुकी भूमी सुकी न्ही म्हळ्यार सुकी धाड सगळें सुकलां. आनी तसल्या परिस्थितींत कितें जाता त्या दिसा बेरी आसात ती कितें जाता लेबोनान एक पिकाळ मळो जातले. पोळ्याने तुजें आनी म्हजें आमचें जिवीत ह्या प्रमाणे सुकलां जाल्यार सुकोन गेलां जाल्यार भाव भयणीनो जेजूक तुवें आपणायल्ल्या दिसा जेजूक तुवें वळखल्या दिसा जेजूक तुवें स्विकार केल्ल्या दिसा तावन तुजें जिवीत लेबानोनाच्या पिकाळ मळो जातले. दाकांचो मळो जातलो. देखून ह्या हंताक ह्या कितें म्हणटात स्थितीगतीक येवंक वर्सां लागल्यांत. देखून कितें बडी चिंता नाकात या हांव भाव बरी हांवें वर्सळाचे या फादुजेरी बरी हांवें ताका वेळ जाय. ताजी तुवें आमी कितें करीत पोसाप म्हणटा आमी कितें म्हणटात आमी ताचो सांबाळ करीत जातलें पूण बरवशान. म्हजें जिवीत एक दीस सुफळ जातलें म्हजें जिवीत एक दीस नंदन जातलें न्ही संवसारी रितीन आत्मीक रितीन. संवसाराची आतां आमकां पळयता तुमकां संवसारांत आमी नांव जोडलेल्या बरें संवसारांत आमी सुफळ जाल्ल्या बरें तुमकां दिसता मागीर आमी आतां आमी तुमच्या मुखार आसा संवसारांत सुफळ जाल्ले गे आमच्या पदवेंत अधिकारांत सुफळ जाल्ले गे खंयच्यांत सुफळ जाल्ले जेजूच्या मोगांत जेजूच्या कृपेंत जेजूच्या
एकवटांत जेजूच्या उजवाडांत जेजूच्या सतांत जेजूच्या जानव्यांत जेजूच्या आत्म्यांत जेजूच्या त्या सक्तेंत देखून आज मोहळो असो असो ओदाकांचो मोहळो असो सफळ जायचे तुझे म्हणजे आमचें जिवीत देखून हांवें केदां म्हणचें वृद्धी वृद्धी म्हळ्यार भरती भरती न्ही गे न्हंयत भरती येता कितल्या वरांक येता आनी परतून ती सुकता तसली भरती न्ही तुजे ती म्हणजे ती आमच्या तरी कसली भरती जायची सुखानातली भरती बरोवन बरोवन येजे बरोवन बरोवन येजे हांवें सांगलां न्ही कीर्तन 60 आनी 5 वळ 10 देवाची न्हय बरोवन उमताता म्हणल्यार बरी ऐका Psalm 65 verse 9 and 10 पृथ्वीक तूं भेट दिताय आणि ती भिजयताय विजयताय सुबामपणान ती भरताय भरताय देवाची न्हंय भरून ओमताता देवाची न्हंय बरोवन बरोवन ओमताता बराजय न्ही कुडींत हांवें सांगलां बेळदिदे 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 थोड्यांक गड्डा मात्र बेळदिदे बुद्धी बेळलिಲ್ಲ ಬೆಳೆದಿದೆ ಬೆಳೆದಿದೆ ತೊಡಂಗ್ ಮೀಸೆ ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿದೆ ಬುದ್ಧಿ ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ ಅದಿಲ್ಲ ಬದ್ದಿತ್ತಾವ ನಾನೆಲ್ಲ ತುಮಕ ಸಮಜಾನ ಬೆಳೆದಿದೆ ಬೆಳೆದಿದೆ ಕೂದಲು ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿದೆ ಬುದ್ಧಿ ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ ಬೆಳೆದಿದೆ ಬೆಳೆದಿದೆ ದೇಹ ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿದೆ ದೇಹದ ಅಂಗಗಳು ಮಾತ್ರ ಬೆಳೆದಿವೆ ಏನು ಬುದ್ಧಿ ಬೆಳೆಯಲಿಲ್ಲ तुमकां इल्लें तीक लागता कितें करचें ती भितरली वाडावळ जायचे भाव भयणीन तुवें हांवें कुरपेन बरो आसय सक्तेन बरो आसय मोगान बरो आसय जानव्यान बरो आसय जानवायेन तुज्या म्हज्या कुरपेन बरो म्हाका जानवायेन तुज्या बरमोनाक म्हज्या कुरपेन बरो म्हाका बरचें म्हळ्यार अशें इतलो काळ तो तुमी येवन आसात तुमची जानवाय सोडा जाय वाडा जाय पवित्र पुस्तकाची जानवाय नाजाल्यार तुमी काळोखांतच आसतात हांवें सांगलां तुमकां मातेवाचो शुभ वर्तमान अवसर 22 वळ 29 आमी पटवून पडटा जर तर पवित्र पुस्तकाचे जानवाय चड आनी चड आमी जोडी नांव आपणाय नांव आमी पटवून पडटा आनी पटवून पडल्या आनी जायते होगडायलां आयका जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें कितून पर्यंत तुमी पटवून पडल्यात तितून पर्यंत कित्याक तुमी पटवून पडिल्ल्यात तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजून येना ना देखून देवाच्या पदवे विशयान ती कळीत ना कोणा कोणाच्या पदवे काल अधिकारा काल गुलामपणा काल तुमी जियोवन तुमी जियेल्यात कित्याक पवित्र पुस्तकाची जन्माय नासतना आनी देवाची पदवी कितें म्हणल्यार तुमकां कळीत नासतना आज म्हजेर पदवी कोणाक भाव भयणीनो म्हाका कोणाचेर पदवी आसा गी म्हाका कोणाचेर पदवी आसा गी जेजून दिल्ली पदवी म्हाका आसा सर्गा संवसारार बापान म्हाका पदवी दिल्या ती पदवी हांव तुमकां दिता वसा सुवार्ता ती पदवी म्हाका आसा सुवार्ता प्रगट करची पदवी म्हाका ना गी तुमी दिजय गी संवसारी मनशान दिजय गी पूण म्हजेर पदवी कोणाक आसा म्हाका पदवी दिल्या पदवेदाराक आसा देखून ही मात पदवी तुका आनी म्हाका आमकां दिल्या वसा मात असो शुभ वर्तमान अवसर 16 आनी वळ 15 कितें म्हणटा मॅथ्यू 16 मार्क 16 वर्स 15 मार्काचो शुभ वर्तमान अवसर 16 वळ 15 उपरांत तांचे लागीं तो म्हणालो संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी सर रस्नांक सुवार्ता प्रगट करा ही एक पदवी तुका आनी म्हाका आमकां दिल्ली आसा सर पदवेदारा देवान ताच्या पुता जेजू क्रिस्त आमकां कित्याक देवान दिल्या ती पदवी कोणाक जेजूक मॅथ्यू 28 वर्स 18 मात असो शुभ वर्तमान अवसर 28 आनी वळ 18 ही पदवी बापान पुताक दिल्या देखून पुतान आपल्या शिसांक दिल्या आयका जेजू लागीं येवन तांचे लागीं उलोवन म्हणालो सर्गी आनी संवसारी देवान म्हाका सर पदवी म्हणजे दिल्या बापान म्हाका सर पदवी दिल्या देखून वसा ती पदवी हांव तुमकां दिता पदवेन हांव तुमकां सांगता वसा देखून सुवार्ता प्रगट करची पदवी कोणे मनशान तुका म्हाका आमकां दिवची गरज ना ताणें तुका विंचून काडला तर तो तुका पदवी दिता आनी धाडटा वस संवसाराच्या सर देशांनी वसा आनी समेस्त परजांचे शीस करा समेस्त परजांक म्हजे शीस करा म्हणटा जेस
देखून पळय न्ही तुज्या जिवितांत ही भरती येज जाल्यार आनी कितें जातलें आयका फाटल्या ते आनी पिकाळ मोळो एका राणा भशेन दिसताले हय बरोवन बरोवन कांयच नातल्या जाग्यार आज भरला पिकाळ मळो राणा बरी वाडला त्या दिसा बेरी आसांत ती पुस्तकांतली उतरां आयकताली तार आणके दाळ्याता तुका हांगा आसल्या भावा भयणीनो तुका आनी म्हाका तार आणके दाळ्याता येदोळ म्हणसा देवाच्या उतरांक तुमी भेरी आसल्यात येदोळ म्हणसा देवाचें उतर तुमकां आयकूंक नाका आसलें वाचूंक नाका आसलें हें कोणें सांगल्यार हें केनपिंगान म्हणटात नाका आसलें केदाळा बेरी आसली हें कितें जाता पुस्तकांतली उतरां आयकताले जेन्ना तुमी ह्या पुस्तकांतली उतरां आयकूंक कशीं व्हरतात आनी अंधकार आनी काळोख पयस सरून कुड्याचे दोळे पळोवंक शकतले पोरकली बीन म्हाका फोन करता म्हणटा फादर फादर म्हज्या खातीर मागा म्हज्या तेसां खातीर मागा म्हाका परतून भिरांत दिसता खंय लॉकडावन जायत परतून आमकां रितीर सुकात म्हणून म्हाका भिरांत दिसता म्हणटा हांवें सांगलें बहिणी तूं काल एकच फावटी आयल्या फाटल्या 4 म्हयन्यांतून हांगा शुक्र सोनवारची रितीर जाता हांव पळयलां तूं काल पोर एका दिसा मात्र आयलाय आनी आतां तुका भिरांत धर न्हू लॉकडावन जाल्यार आमकां रितीरेक अवकाश ना म्हणटाय कितले अवकाश वगडायले देवाचे उतर आयकोनचे हांगा सुरू जाल्या म्हूण खबर मेळ्ळी तुका केदाळा तूं आयलाय केदाळा आयलाय केदाळा तुवें पाटींग घालाय देखून आयकतले हर एक लागीं कळोवन दी पूण जेन्ना तूं पुस्तकांतली उतरां आयकताय भेरी सयत कितें जातली पुस्तकांतली उतरां आयकताली आयकतले आनी सफळ जातली आनी अंधकार आनी काळोख पयस सरून कुड्याचे दोळे पळोवंक शकतले कोण कसलें कुर्डेपण तुजें तें आसा तें ही पुस्तकांतली उतरां आयकून सर ताचें कुर्डेपण म्हळ्यार काळोख पयस सरतलो कसलो काळोख आयकव्या जो शुभ वर्तमान वचवर 9:30 आनी 7 आनी 40 आनी 1 पर्यंत जेजूस सांगता तुमच्या थंय कसलो कुर्डो आसा कुर्डेपण आसा काळोख आसा जॉन चॅप्टर 9 वर्स 36 to 41 जो वांजेल आवसवर 9:30 आनी 7 आनी 40 आनी 1 पर्यंत ताणें जाप दिली साईबा तूं कोण म्हूण म्हाका सांग हांव सत मानता जेजून ताका म्हळें जेजून ताका म्हळें तुवें ताका पळयलाय तुजे लागीं उलयता तोच तो वय ओ मनीस जेजू कितें कोण तो म्हाका ताका पळोवंक जाय म्हाका ताका आयकूंक जाय आनी जेजू म्हणटा तुवें ताका पळयलाय तुजे कडेन उलयता तोच तो हांव सुतो म्हणटा तो कितें म्हणटा हांव सत मानता स्वामिया पळय आनी जेन्ना तुका जेजूची खरी वळख जेजूच्या उतरां मुखार जाता तूं आनी हांवें म्हणूंक जाय हांव सत मानता हांव म्हज्या जेजूक सत मानता आनी कोण ताका सत मानता ताचो नाश संवसो ना ताका ससान जिवीत न्ही ह्या जिवितांत ती तशेंच मुखल्या जिवितांत ती दराळ मापान आशिर्वाद मेळटले देखून आज सत मानचें गरजेचें सत मानचें म्हळ्यार जेजूकूच हांव सत म्हणून मानून घेता जेजू शिवाय कोणी सत कोणाक सत म्हणून हांव तितलेंच तेच मात सतान आनी आत्म्यान तुवें मागणें करचें आनी मागणें करतना कोणाक मागणें करताय जेजूकुलो मान मागणें करता कित्याक जेजूक तुवें सत म्हणून मानून घेतलाय मनांत आनी तो पवित्र आत्मो जेजूच सत म्हणून तुका रुजू करता तुज्या काळजांत तेदा तुवें करचें मागणें जाता सतान आनी आत्म्यान कितलोय वेळ जेजूक मुखार दवरून तुवें मागी येत देखून सत मनांत आत्मो काळजांत आत्म्याचें प्रेरण कित्याक तूं सत मानून घेताय देखून तो आत्मो तुका प्रेरण दिता कोणेय हांगा असल्या कोणेय मागीत पूण थोड्यांनी कित्याक बंद केला म्हणलें म्हाका नेना हांव सूर सुरता कुतबडी थोड्यांक कोणी सांगलें म्हणून इल्लें कालें म्हणटा ते वेळेर त्या बोतलेन कालें सूर कालें दवरतात भान कालें रॉकेट दवरून उजो दिता हुर्र करून गेले मागीर दुसऱ्या दिसांनी पुस्सू हांगा थोड्यांची जिणी ते पुस्सू जाल्या ल्हान ल्हान अवकाश मेळटा कित्याक हांगा हर एकल्यानी उबे रावल्ल्यानी हर एक दिसा उबे रावचें म्हणना सतान आनी आत्म्यान मागणें करूंक तूं शिकलाय जाल्यार ती उर्बा तुजें तें आसायची तुजें ल्हानशें एक मागणें हेरांक उत्तेजन दिता तुजी उर्बा सतान आनी आत्म्यान केल्लें तें मागणें हेरांक मागोवंक वाट दाखयता देखून आसता न्हू तुमकां खरेंच जेजूचेर पातयेनी आसा जाल्यार तुमी सत मानून घेतात जाल्यार कितें म्हणालो जेजू हांव सत मानता म्हणटाना तूं मुखार का जेजू कितें म्हणालो तितल्यार जेजून म्हळें नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संवसारांत आयला कुड्यांक दिश्ट मेळच्याक आनी दिश्ट आसलेल्यांनी कुडे जावच्याक
पळ्यांगी दिश्ट असलेल्याने आम्ही कुरडे जायचे संसाराक. डोळ्यांची दिश्ट असलेल्याने आम्ही कुरडे जायचे या संसाराक, संसारच्या वैभवाक, संसारच्या बुलवण्याक, संसारच्या दौलतीक, संसारच्या ग्रेसकायक, संसारच्या वडपणाक, संसारच्या पदवेक, संसारच्या अधिकाराक दिश्ट असलेल्याने आम्ही कुरडे जायचे. जुआंचे पहिले पत्रावसो 2:15 सांगता. डोळ्यांची पुस्तलावणी, ग्रेसकाची आशा, दुडवाची आशा. ऐका, या संसाराक आणि तांतू असलेल्या वस्तूंक तुम्ही बोला नका. बोला नकात म्हणजे आमच्या कुडीच्या डोळ्यांनी कुरडे जायचे या संसाराक. आणि जर तरी हे कुडीचे डोळे संसाराक कुरडे जायना जाल्यार कंडी जावन आत्मेक दिश्ट तुका या म्हाका आमकां लाभना. देखून आदल्या हप्त्यात आमच्या बाबा माथ्यासान बरें मागणें केलें. तो कोणाय मुखार येता तो कितें करता, दोळे धांपून खंय काठान पडा नाका, वचून आमी सीदा येतले आपटा नाका. आतां तो अर्थ आसा. ताणें दोळे उक्ते करून पळयतना तो पातकान पडटा म्हणून ताणें उक्त्यान पर मागला. आनी थोडे आसात हांगा तांचे दोळे तशे की काले गुंतून थोडे उबे रावन अशें पळोवन रावतात. ते पळोवन चेडवांक मात्र म्हाका कांय पळयनात. तसले आसात थोडे. कुडीचे दोळे संसाराक कुरडे जायचे. वाचती वळखी म्हणटात हांव आयला कुड्यांक दिश्ट दिवंक आनी दिश्ट आसलेल्यांक कुरडे करूंक. ती वळ जे नितीचे फैसल दिवंक म्हूण हांव ह्या संसारात आयला. कुड्यांक दिश्ट मेळच्या, कुड्यांक दिश्ट मेळच्याक आणि दिश्ट असलेल्यांनी कुरडे जावच्या, असलेल्यांनी कुरडे जावच्याक हांव आयला. हांव आयला. तांचे संगात असलेल्या थोड्या फरिसेवांनी हे ऐकून ताचे लागीं विचारले. फरिसेव सांगकार पळया कितें म्हळें. तर आमी कुरडे काय? आमी कुरडे कितें? जेजू तांकां म्हणालो. कशी जाप दिली पळया. दोळ्यांची दिश्ट आसा वय आमी कुरडे गाय म्हणटा. फरिसेव म्हणटा जेजून म्हळें तुम्ही कुरडे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते नात. हांवें जायते फावटी सांगलां, जर तुजो घोव कुरडो आनी तुजी बायल मोनी तुमच्या घरांत केन्नाय शांती समाधान खंय. एका कुरड्या दादल्याक एका मोन्या बायलेक काजार जाल्यार मरता पर्यंत शांती खंय तांच्या कुटुंबाक. कित्याक जाणात की तुमी? कुरड्या दादल्याक दोळे दिसना देखून बायलेचे कांय वायट दिसना. आनी ह्या मोन्या बायलेक जीप सुटाना देखून घरांत. देखून हांवें परच्या शिकोवणें सांगलें न्ही. एकलो गेलो दाक्तरा सरशी बायलेचे 3 दांत काडूंक. बायलेक आपोवन व्हरून गेलो. कितले जाता दाक्तराबा म्हणटना दाक्तरा म्हणालो 1000 रुपये. 3 दांत काडूंक कितले जायचे? 1000 रुपये म्हणटना हो म्हणालो तिची जीप काडूंक कितले जाता दाक्तराबा? आतां तुमची जीप काडूंक हांव ना हांगा भियेनाकात. पण हांगा फरिसेवांक जेजून दिल्ली जाप. तुम्ही कुरडे जाल्ले जाल्यार तुम्ही निजायक दोळे तुमचे कुरडे जाल्ले जाल्यार तुम्ही गुन्यांवकार जाते नात. असले गुन्यांक तुम्ही आदारते नात. पळ्यांनी जेजून कशी जाप दिली. पूण आमकां सारकें दिसता म्हूण तुम्ही म्हणटात जाल्ल्यान तुम्ही पातकांत तसच आसात. पळ्यांनी आमचे हे कुडीचे दोळे बरे दिसतात देखून आमी सैत्या पातकांत आमी पडटा. कित्याक तिळण तिळण पळयता, पिळण पिळण पळयता, दोळे व्हडले करून पळयता. काल ते पिक्चर मेसेज हांवें पळयली. एकली गेली दोळ्यांच्या दाक्तरा सरशी आनी दाक्तरान म्हळें खंय म्हळ्यार दोळे ते उक्ते दवर म्हणटा. आनी ती मिनी मिनी करतना न्ही तुज्या गोवाक तूं पळयतना कशें पळयता पळय तशें दोळे उक्ते दवर म्हणटा न्हू. हिचे दोळे भिंडां बरी व्हडले जाले. तुमकां समजायचे. ह्या दोळ्या वरवीं दोळ्यांची दिश्ट आसून आज आमी पातकांत पडटा म्हणून हांव सांगना. जेजू सांगता निमाणी वळखी तेणी 41. पूण आमकां सारकें दिसता म्हण तुमी म्हणटात आमकां जाल्यार सारकें दिसता म्हण तुमी म्हणटा जाल्यार तुमी पातकांतच आसात. तुमी पातकांतच आसात. कित्याक दोळ्यांच्या दिश्टीन केलां. खंयच्या एका कांतारांत आसा न्ही मोतींतल्या चिंतनांनी वायट हांवें चिंतलां दोळ्यांच्या दिश्टीन
पाडावें देखलां कानांच्या आयकवणेन बुरशें हांवें आयकलां कानांच्या आयकवणेन बुरशें हांवें आयकलां जिबेच्या उलोवण्यान गलिजां उलयलां जिबेच्या उलोवण्यान गलिजां उलयलां उठय म्हाका सोमिया हात म्हजो धन उठय उठय म्हाका सोमिया हात म्हजो धन उठय पातकाच्या कणकांतलो म्हाका सदां काळ उठय पाठय जेजो म्हाका आदार तुजो पाठय पाठय जेजो म्हाका आदार तुजो पाठय दैवेक वज वाड मुजेर घडयेन घडये फांकय दैवेक वज वाड मुजेर घडयेन देखून ह्या फारीक जेवांक जेजून कशें सांगलें तुमकां दोळ्यांची दिश्ट आसा देखून तुमी जायत्या पातकांत पडल्यात देखून तुमचो दोळो पातका कारान जाता जाल्यार तो कोंकून काडचोत तूं एक दोळो आसून सर्गाक वेचे कितल्याक बरें न्ही गी देखून तो काळ आयला म्हळ्यार तो समजाचे अत्मेक दोळे तुज्या आनी म्हजे आमचे उक्ते जायचे त्या दोळा तो उजवाड कुर्डे देखतले आनी तांचे दोळे उक्ते जातले पयल्या वाचपांत ल्हानविकांक सर्वेस्परा थंय परतून संतोष मेळटलो ल्हानविकांक साद्यांक खालत्यांक कोण सादी बोळी कोण खालती जसं म्हणून आहे ते माते वसवांजेला वस्वर 5 आणि 3 अंतस्करणी दुर्बोळी कोण दुर्बोळी अंतस्करणी पूण दुर्बळी म्हूण जाणां आसात ती कितली बागी भागी ती कित्याक सर्गीचे राज तांचे तांचे जावन आसा सर्गीचे राज आनी हांगा तेन्ना आमी आयकले ल्हानविकांक सरस्पराती परतून संतोष मेळटलो आनी दुबळी इस्रायलाच्या पवित्र देवा थंय उल्लासतली देखून दुबळी जावन जल्माल्ल्याक देवाक अर्घां दिया हर एका दिसा चुकोन आसतना जायते पटी हांव मागता संवसारच्या ग्रेस काय तावन आमकां पयस दवर हे पदवी अधिकारांत तावन आमकां पयस दवर दुबळी सरस्पराती संतोसताली कित्याक जुलमदार नांस जातले हांवें सम्याक घट्ट धरलां जाल्यार म्हज्या जुलमदारांक तोच कान उडयतलो न पयस करतलो जुलमदार नांस जातले आनी निंदाक नपैत तुजी जातले निंदा करचे ते न पयस जातले आनी एक हांवें मेसेज वाचली सुत्यान मारन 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 फातोर एक सुबीत कृती जाता वय मू सुत्यान मारन मारन फातरार पडलो तो फातर कितें जाता सोबीत एक कृती जाता वय मू पूण तो सुत्त तसोच उरता वय मू देखून तुजी निंदा केले तशेंच उरतात तुका निंदा सोसूंक मेळ्ळो तूं सोबीत जाताय म्हजे बरी आहा समजो ना सुत्यान मारूंक दिया सुत्यान मारूंक दिया कोण रुपीत जाता सुत्तो गी तूं कितले मार खावंक भियेनाकात निंदा सोसूंक कोणाची कितली निंदा आसूं आनी काल्यार कांय जायना कोण ती निंदा आयकोन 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 एक बरी कलाकृती जाता मार पडलेलो मारलेलो केदींकच बदला ना वय मू मारलेलो केदींकच बरो जायना सुबीत जायना वय मू पळ्या निंदाक नपैत जातले नपयस जातले वायट करूंक सोदतल्यांचो नाश जातलो आनी कोण वायट करूंक सोदता तांकां वायट करूंक सोडा तांचो नाश जातलो वायट करतले नाश जातले भाव भयणीनो ससनाच्या ससनाक ते नाश जाता देखून तुज्या म्हज्या आमच्या मतींत कोणीय तुका वायट करता जाल्यार तूं कांय बी नाका हांसून राव कित्याक बरें येलां हें उतार तुमच्या मतीक येत जाय वायट करतले नाश जातले जी आपल्या उतरांनी पेल्यांक गुन्यांवकार करतात जी शहराच्या दरवट्या लागीं बसतल्या मुन्सिबीदाराक पास म्हणटात आनी कारण नासता प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळनासो करतात तांचो सगळ्यांचो नाश जातलो तांचो सगळ्यांचो नाश जातलो नाश जातलो तुवें नाश करची गरज ना वायट करतल्यांचो नाश जातलो तुजे विशयान उलयतल्यांचोय नाश जातलो उतरांनी पेल्यांक गुन्यांवकार करतल्यांचोय नाश जातलो या कोण म्हणटात अधिकाऱ्यांक या शहराच्या दरवट्या लागीं बसल्या मुन्सिबीदारांक म्हळ्यार मुन्सिबीदार म्हण कळटलें विधवींक अनाथांक न्याय करून दितल्यांक पास म्हणटात तांचो नाश जातलो भाव म्हयनी सकाळीं फुलयल्ल्या फुलां बरी ती जावं पुरो सकाळीं ती फुलुल्लीं फुलां सांजे कितें जातात नाश जातात सूर्य उद येताना ती बरी फुलतात वय मू सांजेर ती बावतात वय मू तशें नाश जातलो पूण इल्ली सोंसणी काय तुका आनी म्हाका आमकां आसा तितलेंच आनी कितें जातलें कारण नासता प्रामाणीक मनशाक न्याय मेळनासो करतात तांचोय सगळ्यांचो नाश जातलो कारण नासतना
तुका न्याय मेळना अशें करता तांचोय न्याय कितें नाश जातालो. आड पाय दितेल्यांचो नाश जातालो, अन्याय करतल्यांचो नाश जातालो, वायट करतल्यांचो नाश जातालो. खंयच्याय रितीन तुका वायट करून पळयतल्यांचो नाश जातालो. भाव भयणी, कितले फावटी हांवें सांगलें नश्ट्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हणून. किर्तन 9:1-8, Psalm 91:8. खरेंच तू तुझ्याच दोळ्यांनी तुज्याच पळयतलो दोळ्यांनी तू पळयतलय. आणि नश्ट्यांक कसली मजुरी नश्ट्यांक तुका नश्ट करतल्यांक, नश्ट्यांक म्हळ्यार तुका वायट करतल्यांक कसली मजुरी फावो जाता म्हणून कसली मजुरी फावो जातली म्हणून तू देखतलोय. तुज्या दोळ्यांनीच तूं देखतलय. जायते फावटी आमी कांय करची गरजच ना, उलोवची गरज ना, आमी एक बोट हालोवची गरज ना. बदलाक स्मायल दिया. कोणी वायट करता जाल्यार तुमी कितें करचें? तूं पिसो म्हणचीन तूं पुरो, मागीर एक दीस कळटलें. देखून आज तुका आनी म्हाका देवाचें उतार पळय, कशें आमी उजवाडांत आसूंक जाय. खंयचोच काळोख तुका लागीं आनी अशें कशें तुका तो सांबाळटा पळया. तुजो भावार्थ जेजूचेर आसतना. नाजाल्यार संवसारी मनीस जाल्यार कितें करता, तुका वायट केल्ल्यांक तूं वायट करूं. संवसारी मनीस हांव तूं आमी जाल्यार आमी कितें करता? वायटाक वायट. वय मू रोमाकारां बरयल्या पत्रांत अवस्वर 12:21 कितें म्हणटा? Romans chapter 12:21. रोमाकारां बरोवन सांपॉल कितें म्हणटा? अवस्वर 12:21. वायटान तुमकां पाडाव करूंक सोडी नाकात. वायटान तुमकां पाडाव करूंक तुमी सोडी नाकात. सोडी नाकात. बगार बऱ्या वरवीं बऱ्या वरवीं वायटा वयर जैत वरां. आमी जीवच्या उजवाडांत आसा तर खंयचोच काळोख तुका म्हाका आमकां लागीं वचून. हांवें तुमकां हाजे पयलें सांगलां न्ही, उजवाड काळोखाक सोदून गेलो खंय काळोख मेळोंकूच ना. खंय ना पत्ते. उजवाड काळोखाक सोदून गेलो, काळोख मेळोंकूच ना. खंय ना पत्ते. कशें तें? पळया तशें तूं आनी हांव आमी उजवाड जाता. काळोख म्हणलो तुज्या मुखल्यान जावं, फाटल्यान जावं, उजव्याक या दाव्याक जावं आसोंक सात दीस पळो म्हणलें न्ही. देव म्हळ्यार उजवाड, ताजेर काळोख म्हणलो. आत्मीक दिश्ट म्हळ्यार ती, आत्मीक दिश्ट म्हळ्यार ती. हांव उजवाडांत आसा, हांव उजवाडांत चलतां, हांव उजवाडाच्या कामाक साक्ष दिता. खंयचोच काळोख म्हाका कांय करूंक शकचो ना. धैर्य तुका, बोळ तुका, मात्र न्ही. देखून त्या भयणीक हांवें त्या इमेलांत आमी जाप दिल्या. बेगीन कितले बेगीन तुजें जेजूक मेळोंक वताय तितले बेगीन तुका परिहार राखोन आसा. हांवें सांगलें धांवून येया रे, बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच येया. धांवून येया रे, बेगीनच येया रे, जेजूक मेळोंक बेगीनच येया. गळाय नाका जेजूक मेळोंक गळाय नाका, गळाय नाका जेजूक. उरल्या मेळना नातल्यार वटना, उरल्या मेळची गरज ना. उडोली बाबा विक्रमान सांगलें न्ही, कावन्सिलींग हांगा सगळ्यांक हांगा तावन हर एकल्या कावन्सिलींग जाता देवाच्या उतरां मुखार. दिता कोण कावन्सिलींग? जेजू. कित्याक तो जावन वंडरफूल कावन्सिलर. इसायाच्या बुकांत वचून 9 आणि 5 सांगता. आयझाया चॅप्टर 9 and verse 5. कोंकणी पवित्र पुस्तकांत verse 5, इंग्लिशान verse 6. कित्याक एक बाळोक आमकां जल्माला, एक बाळक जल्माला, एक पूत आमकां दिला, पूत आमकां दिला, ताच्या खांद्यार अधिकार घाला, ताच्या खांद्यार अधिकार घाला, आनी ताका हें नांव दवरला, हें नांव दवरलां विस्मीत बुद्ध दिनार. विस्मीत बुद्ध दिनार. म्हाका फाटल्या 26 वर्सां जावन म्हाका कावन्सिलींग दिल्लें म्हज्या जेजून. इतलीं कामां तुमच्या दोळ्या मुखार केल्लीं जाल्लीं आसात. तुमी पळया, कोणाय कडेन हांव कन्सल्टेशन करूंक वचना. म्हळ्यार अहंकारान न्ही, गर्वान न्ही. कित्याक म्हळ्यार कोणाचें कन्सल्टेशन 10 जाणां कडेन 10 वांटो सांगतात. पण सुरवेर तावन हर एक कामें काली मागणी आतां जेजू मुखार बसचें आनी ताणें म्हाका वाट दाखोवची. जावं दी कन्स्ट्रक्शन, जावं दी लँडस्केपींग, जावं दी खंयचें प्रोग्राम अरेंजींग, जावं दी खंयच्यो शिकोवणी दिवच्यो, जावं दी कोणाकी खंयच्याय रितीन आमच्या टिमांत काडून घेवचें, हें सगळें काली ताजी साला. ताका नांव दितलें कितें म्हणून? विस्मीत बुद्ध दिनार. विस्मीत बुद्ध दिनार. आनी पदवेदार देव, पदवेदार देव, ससनीक बाप, सदां काळ तुजो बाप, शांतीचो कुंवर. पळया न्ही, ताका घट्ट धरला. शांतीचो कुंवर तुन मोगाचें भांडार तुन सुदनिया,
शांती सो कुंवर तुनसुसो मोगाचे बंडर तुनसुदनी माप मागो कायला तुझे सशी माप मागो कायला तुझे सशी करू काशेता तुझी खुशी करू काशेता तुझी खुशी देदा कये जेजू पत्क जाल्ल्या मुजेर तूं सुटकाला बये जेजू अस्क जाल्ल्या म्हाका तूं दया दाखये जेजू पत्क जाल्ल्या मुजेर तूं सुटकाला बये जेजू अस्क जाल्ल्या. आनी पयल्या वाचपांत वयर कितें बरयलें ना कोलो बरोसो तारण असो बरवसो तुका दिता तारण कोण तुका दिता सोडवण कोण तुका दिता सुटका कोण तुका दिता जिवीत कोण. आतां फाटी आनी कितें देखून सर्वेस्पर जाकोबाच्या घराण्याचो देव आब्रामाचो सोडवंदर अशें म्हणटा जाकोबाक आनीक लज भोगची ना. संवसारांत जायत्यांनी तुका लजे घाला संवसारांत जायत्यांनी तुका तर निशेवटिला पूण जेजूक तुवें वळख काडल्या उपरांत जेजूक तुवें स्विकार केल्या उपरांत जेजूक तुवें मानून घेतलेल्या उपरांत जाकोबा आनीक लज भोगची ना आनी तुका लज भोगची ना. ताचे तोंड रोमा घरां बरल्या पत्रांत आवस्वर्धा आनी वळ 11 कितें म्हणटा ताका सत मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना म्हणटा देवाचें उतर ऐका रोमन्स चॅप्टर 10 वर्स 11 पवित्र पुस्तक असं म्हणटा ताका सत मानतलो कोणूच लजेक पडचो ना. फाल्यां आनी तेका न्हू मागीर आमकां आयको मेळटलें ते आमी कांतारांक गायतना सर्वांक तो तुज्या सर तराच्या कितें म्हणटात त्या लज येतावन ह्या मर्याद येतावन संपूर्ण तरान तुका सुटका दितलो आनी तुका कितें करतलो कितें वाचलें ह्या फुडां जाकोबाक आनीक लज भोगची ना ताचे तोंड दोवें जावचें ना. वय न्ही लज भोगची म्हळ्यार कितें लज भोगतना तुजें तमशालें तोंड कितें जाता भावता न्ही वय न्ही लजेन तुमी तकली पोंदा घालची न्ही बायल मनशांनी तुमी तकली कित्याक पोंदा घालची दर्न पळोवंक न्ही मेजूंक न्ही गुंड आसा गी पोंड आसा गी म्हणून कित्याक तुमी चलतना आनी तुमची दिश्ट दर्नीर घालची लजेन कित्याक म्हळ्यार तुमचे सवय जेजू ना. हांगा कितें म्हणटा ओ जाकोबाक सांगलां खाली जाकोबाक मात्र जाकी भांगना ताचे तोंड दोवें जावचें ना तुमची तोंडां दोवी जावची नात. तुमचे सवय जेजू आसा जाल्यार तुमी सगळ्यांक स्मायल दिल्यान कितें आसा एक घडी म्हळ्यार मोवाळ्याची दिश्ट मैपासाची दिश्ट मोगाची दिश्ट घाल्ल्यान कितें आसा न्ही सियोनाच्यो दुओ गरबी त्यो आपल्यो एक पटी वास पळय आयजा चॅप्टर 3 वर्स 16 तुमकां ती सवय आसा जाल्यार मात कांय जायना. आयजा 3:16 सियोनाच्यो गरवी त्यो आपले तकल्यो उबारून तकल्यो उबारून आपले दोळे मारून ल्हान ल्हान पावलां काडून आनी पायजनाच्यो चमचम आवाज ही करतात. सवय आसल्यार तुमची लज वचना बिये नाकात. ती सवय आसल्यांची लज अमर्याद वचना तुमचें तोंड दोळें जावचें ना म्हणलें न्ही. हांगा जेजूक तुमी स्विकार केला तर तुमच्या तोंडा केदाळाय मुखामळा केदाळाय पजळ तुमची नदर ताचेर घाला तुमचें तोंड कितन 34 वळ ताचेर नदर लाया 5 ताचेर नदर लाया आनी तुमचे मुखामळ परजळतले. लजेन तुमची तकली पोंदाक तुमी केदींच घालची ना. वळ्या न्ही देवाचें उतर कांडितानी इल्ली तुमकां इल्लें हिंगा तोपल्यार जाता न्ही आमी कित्याक आमची तकली लजेन चकला घालता कित्याक आमची दिश्ट जेजूचेर ना देखून ताजो उजवाड आमच्या मुखामळाचेर ना देखून. 9व्या वर्साक नंबर्स चॅप्टर 20 गणशास्त्रने आवस्वर 6 आनी वळ 22 कितें म्हणटा ताच्या मुखामळाचो प्रकाश तुमचेर फांको म्हणटा. ऐका गणशास्त्र आवस्वर 6 वळ 22 सर्वेस्परान मोयजेक म्हणलें आरोना कडेन आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन तांकां सांग तुमी इस्रायलिताक हे परी आशिर्वाद दिवंक जाय. तुमी तांकां सांगा
सर्वेस्पर तुका आशीर्वाद दिवं सरस्वत तुका आशीर्वाद दिवं, आणि तुका सांभाळू. तुका सांभाळूं. सर्वेस्पर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश ताजो प्रकाश उजवाड म्हणल्या सरस्प्रा देवाचो प्रकाश तुजेर फांको तुजेर फांको. आणि तुझी दया करो. बेश्टेच न्ही. कित्याक तुमचें तोंड दोवें जायना जावंक, कित्याक म्हळ्यार ताजो परस जळो तुमचेर पडल्या वेळार आमचीं तोंडां भावानात, आमचीं तोंडां दोवी जायनात, आमी लजेक पडाना. आनी कितें आसा? कित्याक म्हज्या हातांनी ताचे मध्ये केला ते ताची भुरगीं देखतली तेदना ती जाकोबाच्या देवाचे नाव पवित्र म्हूण ओळखून घेतली. कितले शिकोवणी हांवें दिल्यात. तुका आनी म्हाका नितळ करता कोण, पवित्र करता कोण, नवी करता कोण, बोरींग करता कोण, नव्या जिविताक वाटुक्ती करता कोण. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू म्हज्या काळजांत. हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला जेजू, हांव नवो जाला. पळय ताजो परजळ तुजेर पडटा आसतना आमी नवीन जाता आनी निमाणे. आणि इस्रायलेच्या देवाच्या बिरांतीन चलतली तेदना वांगटे वाटेन चलतल्यांक समजणी मेळटली आणि गुणगुणतल्यांक शिकवण मेळटली. देखून आज तुका मेळिल्ली ती शिकवण, तुजी बदललेली जिणी हेरांक कितें जायचे? वांगड्या वाटेन चलतल्यांक तुजे तान म्हजे तान आमचे तान समजणी मेळा जाय आनी गुणगुणतल्यांक आमचे तान कितें मेळा जाय? शिकवण मेळटा. येदोळ सकाळीं साज सांगलां गुणगुणतल्या जायत्यांक शिकोवन मेळटा. एक पोटी शिकोवन आयक, एक पोटी कितें वायट आसा सांग, हांव पात येता, हांव मानून घेता म्हूण सांगल्यार जालें न्ही गी. देखून आतां तुवें शिकोनदारा बरी शिकोवन दिल्यार जायना. पदवेदारां बरी आमी शिकोवन दिवचे जेजू बरी. म्हळ्यार पदवेदार म्हळ्यार कोणाची पदवी? आमची पदवी, संवसारी पदवी न्ही. सर्गींत हांव तुवें आनी आमी जोडलेली ती पदवी. त्या दाळा मात्र भाव भयणीनो, आमी म्हणयत आमकां आत्मीक दिश्ट लाभल्या. ही आत्मीक दिश्ट आमचे संवसारी सर ताचे कुर्डे पळोवन हुमटून काडटा. मात्र न्ही आमकां त्या आत्मीक दिश्टे वरवीं सर्गीची वाट उक्ती जाता. देखून ही आत्मीक दिश्ट हांगा आसल्यार तुका म्हाका आमकां देवाच्या उतरां मुखांतर आनी जेजूक आमी सत मानलेल्या वरवीं, ताजो वर्त मोग केल्ल्या वरवीं, ताज्या एकवटांत रावलेल्या वरवीं आनी ताजो पाटलाव करून सदांच उजवाडाची जिणी जेल्ल्या वरवीं खंडीत फावो जातली. आनी तसो भरवसो दवरून आमी मागया. आनी त्या वरवीं हें जिवीत आपणावन हेरांनी हें जिवीत आपणायचें म्हणून प्रत्येक तरान तांकांय जेजूची वाट हांवें तुवें आमी जायचे उजवाडाक सागसावन हें सभाग तुजें म्हजें आमचें जावं दी म्हणून आमी मागया बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नवी. आमेन.